नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. सगळ्यांचे हक्क आनी स्वाभिमानाची राखण करपी डिजिटल वातावरण तयार करपाची गरज आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलां. राष्ट्रीय मानवी हक्क आयोगान आयज नवी दिल्लींत घडोवन हाडिल्ल्या मानवाधिकार दीस कार्यावळींत त्यो उलयताल्यो. सायबर गुन्यांव आनी वातावरण हवामान बदल हे मानवाधिकारां मुखावेलें नवें आव्हान आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. डिजिटल युग हे बदल परिवर्तन करपी आसा, पूण तातूंत सायबर गुन्यांव, चुकीची म्हायती पसरवप अशे जायते भंय आसात अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें. आयज संसदेच्या दोनूय सभाघरांचें कामकाज दिसभरा खातीर स्थगीत जालें. आयज हो आठवड्यांतलो दुसरो दीस आसा. कर्नाटकाचे आदले मुखेलमंत्री आनी आदले केंद्रीय मंत्री एस.एम. कृष्णा आयज सकाळीं संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 92 वर्सां आशिल्ली. बंगळुरू सदाशिव नगरांतल्या आपल्या घरा तांणी निमणो श्वास घेतलो. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांच्या मरणाचेर दुख्ख उक्तायलां आनी तांकां आर्गां ओंपल्या. एस.एम. कृष्णा हांणी लोकांक आपली सेवा दितना सदांच राज्याच्या उदरगतीचेर भर दिलो आनी आपली जीण लोकांच्या सेवे खातीर ओंपली अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत आर्गां ओंपतना म्हळां. एस.एम. कृष्णा हे मुळाव्या सुविधांची उदरगत करपाची मोख दवरून वावर करपी फुडारी अशी वळख तांणी तयार केल्ली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आर्गां ओंपतना सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. स्मार्ट इंडिया हॅकेथॉन 2024चो ग्रँड फिनाले देशांत फाल्यां सावन सुरू जातलो. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान व्हर्च्युअली ह्या कार्यावळीचें उक्तावण करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां स्मार्ट इंडिया हॅकेथॉन 2024च्या ग्रँड फिनालेंत व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं तरणाट्यांकडेन संवाद करतले. 1300 परस चड विद्यार्थी पंगड हातूंत वांटो घेतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या निमतान प्रेक्षकांकडेनय संवाद करतले. दिल्ली एनसीआरांतल्या हवेचो दर्जो सामको वायट स्थितींत आसा अशी म्हायती केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान दिल्या. आयज सकाळीं 7 वरांचेर हवेचो दर्जो निर्देशांक AQI 215 इतलो नोंद जाला. फुडले 2 दीस सकाळच्या वेळार आनी रातच्या वेळार दिल्ली एनसीआरांत दाट धुकें पातळोवपाची शक्यताय आसा असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, उदेंत उत्तर प्रदेश, बिहार आनी अस्तम बंगालांत आयज राती वेळार दाट धुकें पातळोवपाची शक्यताय आसा असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. हिमाचल प्रदेश, झारखंड, आसाम, मेघालय, नागालँड, मिझोरम आनी त्रिपुरांतय धुक्याची परिस्थिती तशीच उरपाची शक्यताय आसा असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. फुडले 2 ते 3 दीस जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगित, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, चंदीगड, दिल्ली, राजस्थान, अस्तंत उत्तर प्रदेश, कच्छ आनी सौराष्ट्रांत थंड हवेची ल्हारां म्हळ्यार थंड वारे आसतले असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. फुडल्या 3 दिसांत अस्तंत उत्तर, मध्य आनी उदेंत भारतांतले उण्यांत उणें तापमान 2 ते 3 ते 4 डिग्री सेल्सियसांनी देंवतले असो हवामान खात्याचो अदमास आसा. श्रीलंकेचे राष्ट्राध्यक्ष अनुराग कुमार दिसानायके फुडल्या आठवड्यान भारत भेटेर आसतले. आयतार सावन ते 3 दिसांच्या भारत भेटेच्या प्रवासाची सुरवात करतले. ह्या भेटे वेळार राष्ट्राध्यक्ष दिसानायके प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडेन वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर चर्चा करतले. तशेंच अधिकाऱ्यांकडेनय ते संवाद करतले. पंजाबचे राज्यपाल गुलाबचंद कटारिया हांणी नशामुक्त रंगला पंजाब मोहिमेचो भाग म्हूण पिपल्स वॉकाक 5चो बावटो दाखयलो. ह्या मोहिमेक आयज जालंधर जिल्ल्यांतल्या बियास गांवांत 5चो बावटो दाखोवन सुरवात जाली. नशामुक्त भारत अभियाना खाला ताचो एक भाग म्हूण सुरू केल्ली नशामुक्त रंगला पंजाब मोहीम राज्य सरकार, शिक्षणीक संस्था, समाज कल्याण मंडळां आनी लोकांक एकठांय हाडून राज्याक आनी देशाक नशामुक्त करपाचेर भर दिता. केंद्रीय मंत्री सर्बानंद सोनोवाल हांणी आयज नवी दिल्लींत इतिहासीक अशा आसाम आंदोलनांतल्या हुतात्म्यांक स्वहीद दिसा निमतान आर्गां ओंपलीं. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.